हर्ष राजू कळेकर. आम्ही माझ्या इस्कॉलात नाव आसा गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावली. आमगे इस्कॉला ITS सब्जेक्ट आसा. तितू लागून हांगा फील्ड विजीट आयला. इन गोवा 24/7 आमकां हांगा खुबश्यो गोश्टी शिकपाक मेळटा. रिपोर्टींग कशें करप, न्यूज कशें करप, एडिटींग कशें करप. बाबू, हांव गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावलीन शिकता. आमच्या स्कुलान ITS सब्जेक्ट आसा आनी त्या सब्जेक्टान आमी हांगा फील्ड विजीट हांगा येयला. आमकां हितूंतल्यान शिकपाक मेळटा. आमी आयज रिपोर्टींग कशें करपाचें शिकला आनी न्यूज कशें वाचपाचें शिकला. थँक्यू. माझे नाव सार्थक शेटकर. आमी स्कुला IT सब्जेक्टांतल्यान फील्ड ट्रीप येयला इन गोवा 24/7. तेंच्यानी आमकां न्यूज रिपोर्ट कशें करपाचें दाखयला, न्यूज रीड कशें करपाचें दाखयला, कशें वाचपाक शिकयला, रिडिंग करपाक शिकयला. म्हजें नांव अश्वेत गांवकर. म्हाज्या स्कुलाचें नांव गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावली. आमकां IT सब्जेक्ट आसा आनी IT फील्ड विजीट आसा. हांव इन गोवा 24/7 इतू येयलां. पयलीं हांव टीव्हीचेर न्यूज पळयतालें, आयज आमकां हांगा येवपाक मेळ्ळा. थँक्यू. My name is Gandhar and my school name is JHS Jambavli. आमकां न्यूज शिकपाक मेळ्ळा. न्यूज कशें वाचता तें शिकपाक मेळ्ळा. न्यूज एडिटींग कशें करता तें शिकपाक मेळ्ळा. माझे नाव यश सिद्धू कुल्लेकर. माझे स्कुलाचें नाव गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावली आणि आमच्या स्कुलांतल्यान ITS सब्जेक्टांतल्यान फील्ड विजीट येयला इन गोवा 24/7. आमकां थंय कशें न्यूज अपलोड करपाचें शिकयला आनी फोटो कशें एडिट करपाचें आनी मागीर न्यूजार घालपाचें शिकयला आनी हितून आमकां भरपूर शिकपाक मेळ्ळें. अनिशा किसन जोतकर. हांव जांबोली स्कुलांतल्यान आयलां. आमी हांगा इन गोवा 24/7 ह्या न्यूज चॅनलाचेर आमी शिकपा आयल्या. आतां टीव्हीची न्यूज येता पळय ती कशी केल्या तें आमकां आयज हांगा कळ्ळें. एडिट कशें करप मागीर ते सारकी कशी टीव्हीचेर घालप तें आमकां सगळें आयज हांगा कळ्ळें. रिपोर्टरान ग्रीन कपडे घालपाक जायना. रिपोर्टरान ग्रीन कपडे घालपाक जायना हें बी आमकां सांगलें तेंच्यांनी. भरपूर इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी तितून आमकां भरपूर खूब कळ्ळें. आनी ग्रीन स्क्रीन आसा ती ते कशी चेंज करप तें बी सांगलें आमकां. आनी ग्रीन कलर कितें घातल्यार तें ग्रीन कलर कळना म्हणून तेंय सांगलें. आनी तेजेर म्हाका उलोवपाक एक संदी मेळ्ळी. म्हजें नांव सलोनी सुनील पवार आनी म्हाज्या स्कुलाचें नांव गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावली. आयज आमी गोवा 24/7 हितून येयल्ली. आयज केन्ना आमकां खबर नाशिल्लें की न्यूज बीन कशी करता. आयज आमकां कळ्ळें की न्यूज बीन कशी एडिट करप, ग्रीन कपडे बीन घालपाक जायना ते मर्ज जाता. तेणी आमकां टॅलिप्रॉमरचें बीन सांगलें. न्यूज बीन कशी एडिट करप तेंय सांगलें आमच्या थोडी स्कुलांतल्या स्टुडंट्सान. म्हजें नांव दुर्वा अंकुश भंडारी. म्हाज्या स्कुलाचें नांव आसा गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावली. आमी आयज इन गोवा 24/7 न्यूज चॅनलां आयला. आमच्यांनी न्यूज हे टीव्हीचेर पळयलें. आमी रियल केन्ना पळोवना नासलेलें. आमकां आयज ही संदी मेळ्ळी. तेंच्यांनी आमकां खुबशे इन्स्ट्रक्शन दिले. जशें की ग्रीन कपडे घातल्यार ते स्क्रिनीचेर मर्ज जाता. टॅलिप्रॉम्प्टर हेजी आमकां उलोवपाची सुद्दां संदी मेळ्ळी. आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें कशें ती व्हिडियो एडिट बी करता तें सगळें सांगलें. म्हजें नांव अपर्णा सर्वेश नायक. आमी गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावलीच्यान आयल्यान. आमी अंडर NSKF हांव ITS इंस्ट्रक्टर. आमचे सॅक्टराचे अंडर आमकां भुरग्यांक फील्ड विजीटेक व्हरपाचें आसता. आयज आमी भुरग्यांक इन गोवा 24/7 न्यूज चॅनलान घेवन येयल्ले कडेन आसात. आमकां हांगा तांकां भरपूरश्यो गोश्टी दाखोवपाक मेळ्ळ्यो भुरग्यांक. हांगसरल्या स्टाफान आमकां खूब कॉपरेट केलें. मेन म्हणल्यार टॅलिप्रॉम्प्टराचेर कशें उलोवप और ग्रीन स्क्रीन म्हणल्यार कितें, ग्रीन स्क्रिनाचेर ग्रीन कपडे घातल्यार कशें मर्ज जाता हें सगळें आमच्या भुरग्यांक तेंच्यांनी डिटेल इन्फॉर्मेशन दिलें. तशेंच एक खंयचोय व्हिडियो येयलो, रिपोर्टर डिफरंट व्हिडियोज धाडटात ते कशे धाडटात वॉट्सॅपाचेर ते डावनलोड करून ते कशें एडिट करप आनी मागीर फुडें ते कशें सर्वराचेर अपलोड करपाचें हेजी म्हायती तेंच्यांनी आमच्या भुरग्यांक दिली. आमच्या भुरग्यांक हांगसर येवन अशें खूब अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें जे भुरग्यांक आजकालच्या भुरग्यांक खबर आसपाक जाय. Good morning, I'm Ms. Shannon Mascarenas, teacher from Government High School, Zambavli. Being a science teacher, it's very rare that we get an opportunity to be a part of such field trips, but I'm very grateful to be here on the sets of In Goa 24/7 news channel. It was a very nice experience as I got to know about how the news is read,
about how the colors matter when you read the news. Also, we got a chance to nicely experience how the editing takes place. In all, it was a really nice experience to be here and to be on the staff of In Goa 24/7. Thank you.